Like, subscribe, and get notified. आमिर खानाक आमी ताच्या पयले दिसाक आमिर खाना कडेन गेल्ले आनी आमिर खानानी आमकां सादारण ते 2 तास दिले. आमी केन्नाच अशें म्हणजे जांची ख्याती इतकी आसा एक सुपरस्टार आसूनय आपल्या घरान भितर तांणी आमच्या बरोबरीन सगळे म्हणजे वार्तालाप करता आसतना इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाची सगळी माहिती घेतली. प्रत्येक आमचे कॉफी टेबल बूक आसतले, आमचे इन्विटेशन आसतले, आमचे बाकीचे जे रिपोर्ट्स आसात, अहवाल आसात, आमचे वार्षिक जे ऑल इनिशिएटिव्ज आसात ताजे विशयी एकान एक तंतोतंत तांणी माहिती घेतली आणि त्याच्या नंतर ते खऱ्यांनीच म्हणपाक लागले की आमचे अभिनंदनय केले, कौतुकय केले. अशा प्रकारचे आपणे केन्नाच खंयचेच इतले राष्ट्रां भितर भोंवता पूण अशाच प्रकारचो जो इनिशिएटीव आसा तो पयले प्रथम आपूण गोंयच्या सरकारा वयच्यान केले. तशेंच ताणें आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेंय खूब खूब अभिनंदन केलें, कारण एक अभूतपूर्व असो म्हणजे दिव्यांग क्षेत्रां भितर प्रगती हाडपा खातीर, सेन्सिटायझेशन करपा खातीर, मायंडसेट बदलपा खातीर आनी प्रत्येक लोकांचे म्हणजे थिंकींग बदलपा खातीर जे कार्य इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टांतल्यान जाता ते तांणी खूब खूब कौतुक केलें. आनीक इतके ते भारावन गेल्ले की आमच्या कार्यान तांणी वता ताणें सांगलें की आपूण तुमच्या ह्या कार्याक खूब खूब म्हणजे प्रणाम करता आणि म्हणूनच म्हणजे एक अनवाणी पांयांनी पसून 2 मजले सकयल देऊन तांणी परत एक फावटी सादारण 15 मिनटां आमकां आपल्या घराच्या समोरील पावस पडटा आसतना पसून आमकां एंटरटेन केलें. आनीक तांणी खूब आशिर्वाद दिले. आनीक ताणें आपले कास्ट जे सितारे जमीन पे पिक्चरांतले जे एक्टर्स आसात तांकां तांणी फोन करून आपले ऑफिसांतल्यान सगळ्यांक सांगलें की तुमी ह्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टा भितर जाता तितके वेळ सहभागी जावपाचे. आनी तांचो शेड्यूल एखादे वेळ आयच्या क्षणान बिजी आसा आनी ताणें आमकां आश्वासीत केल्लें आसा की